भुरगे कामाक आसता तुमचे कडेन. हां. भाजी वेंडर्स आनी सकाळी येताना ताका गाडी मारून गेली आनी ऑन the spot तो खलास जालो. तेजें नांव कितें? तेजे मुबारक. खंय रावता? तो कुचिली रावता. कामाक येतालो? कामाक येतालो आमच्या. सकाळी कितक्यांक जालें हें? सकाळी 5:30 5:45 येतलो तो. तो खंयच्यान खंय वयतालो? कोण तो? मुबारक. भुरगो तो आपल्या घरांतल्यान हांगा म्हापशा मार्केटाक येतालो. तो कामाक येतलो भावा कडेन आनी तेन्ना एक्सिडंट जालो. आनी कोण मारून धांवली गाडी? मारून गेला सर ताका. तो बेळगांवची गाडी आनी ताका मारून गेला. कितें हें बीन रिक्षा बीन? ती 407 गाडी, ती आनी बेळगांवची गाडी. तेणी मारून गेला. पुलिसांनी कितें सांगिल्लें आसा? पोलिसान आमची चौकशी चालू आसा, अजून काय सांगूंक ना. एज कितें तेजी? 20 इयर्स. आमी आसा सद्या धुवेरान. आयज सकाळी धुवेरान हांगासर होंडा शोरुमा कडेन एक हिट एंड रन केस जाल्ली आसा. मुबारक हो कुडचडच्यान म्हापशा सायडीन येतालो मार्केटान वचपाक. मदींच होंडा शोरुमा कडेन पावलो आनी एक गॉड्स कॅरियर येयली आनी तेका हिट करून धांविल्ली आसा स्पॉटा वयल्यान. आनी जो तो हेका मुबारकाक धपको बसलो स्कुटरी वयल्यान, तो डायरेक्ट सकयल पडलो आनी सायडीन खळी आसली, खळयेक तेजी तकली आदळ्ळी आनी तो ऑन the spot तेजें निधन जाल्लें आसा. आनी जो गोड्स कॅरियरवालो ड्रायवर आहा तो अजून पर्यंत पुलिसाक मेळोंक ना. म्हापसा पुलीस ताका सोदतात. आत्ताच फॉरेन्सीक हेजे ऑन the spot येयल्ले, सगळो पंचनामा बी केल्लो आसा.